एक पत्रकार आपूण सदांच जे सोसायटी आसा ताज्या खातीर एक संवेदनशील आसप भरपूर गरजेचें आसता. एक जर्नलिस्ट एक सेन्सिटीव आसपाक जाय टुवर्ड्स the society. जेन्ना कितें चुकीचें घडटा, वायट घडटा, हें फुडें हाडपाक आनी तो दुख्ख जाणोवपा खातीर, आनी तेन्नाच म्हाका दिसता एक बरे तरेचो जर्नलिस्ट जावपाक शकता. नमस्कार नेवकर तुमकां सगळ्यांक, हांव सचिन सुर्लीकर, तुमी पळयतात माय गोवा नेटवर्क. आयज पणजेन अशेंच एक दृश्य आमकां पळोवपाक मेळ्ळें, जे वेळार खुबशे जाण आयज आमी घरा कडेन बसून सोशल मिडियाचेर जेन्ना खंयचीय बातमी पळयता तेन्ना खंयचें वायट दिसलें जाल्यार आमी जर्नलिस्टांक किंवा पर्टिक्युलर एका फॉर्मा खातीर आमी खूब खूब कितें कितें म्हणटा. पूण आयज एक अशेंच चित्र म्हाका दिसता दिश्टी पडलें पणजेन हांगासर, आनी तें खूब तोखणाय करपा सारकें आशिल्लें, तितलेंच गव्हर्मेंटाक, सरकाराक लज्जेन घालपा सारकें आशिल्लें. 2 दीस पयलीं एक बातमी तुमी पळयलेली, जे पाटो ब्रीज जो पणजेचो आसा थंयसरले जे जॉयंट्स आसा थंयसर जे लोखणाची प्लेट घालून ती काम केल्ले, आनी 2 दिसां उपरांत किंवा त्याच दिसा सांजचे ते जे लोखणाच्यो प्लेटी आसा त्यो भायर सरल्यो आनी ताज्या उपरांत परत जे कॉम्प्युटर्स आसा, जे ट्राफीक आसा तांकां त्रास जावपाक लागलो. आयज सुद्दां तें दृश्य परत एकदां पळोवपाक मेळ्ळें. जेन्ना सकाळीं फुडें ह्यो लोखणाच्यो प्लेटी भायर सरल्यो तेन्ना जे रिपोर्टर्स आसात ते पावले त्या जाग्याचेर आनी हे रिपोर्टींग करपाक सुरवात केली. तेदे वेळार गोंयचे अशे 2 रिपोर्टर तुकाराम मराठे आनी चेतन गवस हे जेन्ना थंय आशिल्ले तांच्या नदरेक पडले की खुबशे जाण हे जेन्ना कॉम्युटर्स आसा जे गाडयो घेवन येता, 4 व्हिलर 2 व्हिलर, तांकां त्रास जातालो. हे जेन्ना पळयले तेन्ना तांच्यांनी स्वता निर्णय घेतलो की आमी हें काम करतले, कारण सरकाराच्यो कितल्योश्योच गाडयो त्या रोडांतल्यान गेले आसतल्यो पूण कोणाचीच नदर थंय वचोंक ना. इतले सरकार कुड्डे जाले काय हो मोठो प्रश्नचिन्ह थंयसर प्रत्येकाक पडला आसतलो. पूण जे जर्नलिस्ट आसा ते सदांच संवेदनशील आसता जे सोसायटीन कितें घडटा ताज्या खातीर, आनी तेच दुख्ख समजून म्हाका दिसता तांच्यांनी हात घातलो ह्यो प्लेट्स ज्यो आहा त्यो सारक्यो करपाक, आनी ताज्या उपरांत ते पळोवन थंयसरसून वचपी आनीक 2 जाणांनी तांकां मदत केली आनी हें काम खरेंच तोखणाय करपा सारकें आशिल्लें. प्रत्येक मनशान असो जर निर्णय केलो, जर आमी आमच्या सरभोंवतणी सगळें सारकें करतले जाल्यार जग कितलें सुंदर जावपाक शकता हाजो अंदाज ह्या व्हिडियोंतल्यान नक्की येता आसतलो. आनी एक सारकेंच विचार करपा सारकें आसा की गव्हर्मेंट कितें करता, कारण खास करून PWD हे डिपार्टमेंट जे आसा ते खुद्द CM doctor Pramod Sawant हांचे कडेन आसा. फाटले कितलेशेच म्हयने जाले हे डिपार्टमेंटा बद्दल जॉब स्कॅमाच्यो गजाली आयकता आमी, रस्त्याच्यो जे काम केले आसा ताजे बद्दल गजाली आयकता, अनप्लॅन्ड गजाली आयकता, डंप वर्क हाजे बद्दल आमी आयकता, आनी ह्यो गजाली आयकता आसतना खंयच्योच गजाली जाग्यार कित्याक पडना हो एक विचार येता आनी ह्या डिपार्टमेंटाच्या कामाचेर एक मोठो प्रश्नचिन्ह उबो जाता. पूण सद्याक तरी खरेंच तोखणाय करपाक जाय आमचे गोंयचे हे 2 रिपोर्टर ज्यांच्यांनी हें काम हातीन घेवन लोकांची मदत केली.